इष्टानो वेलकम आणि तुमचं माईक हिला झालं एक मिनिट तर पट्टा माईक पट्टा भाऊ इष्टानो तुमचे स्वागत जस्ट इमॅजिन या कार्यावळीन आणि मातसो फॅन लाय गरम जाता सामके पळय घामाचे पावळे वरता तर इष्टानो चा खंय माझी कोण चा कोण पिलो माझी अरे बरे सॉरी इष्टानो हालीच एक गजाल ना तेजे पयलीं स्वागत ना तेजे पयलीं तुमकां नातालाचें स्वागत परबी कितें कशें कोण कितें कितें उलोवचें कशें स्टार्ट करचें कितें करचें हेची सुद्दां कल्पना ना सारकें तुमचें पण कल्पना वॉज किल्ड इन गजिनी न्ही खबर ना तांकां हू किल्ड कल्पना हू इज गजिनी अशें कितें करता तुमी तें गजिनी पिक्चरान आमिर खानाच्या बॉडीर वाचूंक ना हें सगळें तेच जर आमी परत परत वाचीत जाल्यार आमचे कडेन आयुश्यभर वाचून सोंपचें ना हें आयुश्य कमी पडटलें बरें इश्टानो हांवें एक नाटक बरयलां आनी तेजो पयलो शो पयरूच कला अकादमीन जालो नाटक सुरू जालें न्हू तेन्ना म्हाजें आंग सामकें शिरशिरतालें जाण आनी तें नाटक जशें स्टार्ट जालें फुडें पावलें फुडें गेलें सोपात येयलें निमाणी बेश्टी सायडीक पयलें कोण ना आसूं वॉटर रिसोर्सीस तिळारी उदक घेवपाचें आसूं सोड तूं तेजें आयकोनाका तूं कितें कर तूं स्टार्ट कर स्टार्टअप जस्ट इमॅजिन इश्टानो इंडिया पाकिस्तान T20 मॅच पयली मॅच मंगळारा जाली पाकिस्ताना वांगडा इंडिया जिखता जिखता हारली अख्खी इंडिया बेजार हांव सुद्दां बेजार जालो तुमी बेजार जाले इंडिया हारली म्हणून सोडून फक्त एक फॅमिली इन ऑल ओव्हर इंडिया कळची सांग सानिया मिर्झाची भावजीची टीम बरी खेळ्या कोणाक खुशी जावपाना इश्टानो वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ जस्ट इमॅजिन सीझन 2 हांव तुमचो इश्ट परेश परब इश्टानो लास्ट मेरेन म्हाका सन्मान पास मेळोंकूच ना पण कांय नजो सन्मान थंय कांदोळे पळोवंक मेळना जाल्यार युट्यूबार पळोवया डेली आसता पण ह्या बाबतींत म्हाका एक दुबाव आसा एक तर हे परसेप्ट कंपनीवाले दर वर्सा तोच व्हिडिओ अपलोड करतात और दर वर्सा तेच लोक सन्मानाक येता आनी नाच करतात कितें भानगड काय म्हणटा म्हणजे आमकां उल्लू करता काय कितें चल्लां कितें सन्मानाचें ते व्हिडिओ त्या दिसा सारके अपलोड करूंक जाय परसेप्ट कंपनी कळना हे सन्मानाक खंय खूब कडेन अशे बोर्ड असले खंय ड्रग्स फ्री झोन ड्रग्स फ्री झोन ड्रग्स फ्री झोन ड्रग्स फ्री झोन आता कितें जाता हेजे दोन मिनींग जाता एक म्हणजे ड्रग्स ह्या झोना भितर फ्री मेळटा भरपूर जाय तितले ड्रग्स फुकीत रावा और दुसरो मिनींग असो जाता की अख्ख्या कांदोळेन हो इतलोच ड्रग्स फ्री झोन बाकी सगळे कडेन ड्रग्स अवेलेबल आहा पण तशें पळोवंक जाल्यार ऑल ओव्हर इंडिया म्हणजे फूल इंडिया एक्चुली ड्रग्स फ्री झोन न्हू मागीर कितें तेजो मिनींग एक्चुली हे सगळ्यांचो मिनींग एकूच जाता चड चिंतू नाका तुमी हे पळया हे आतां मनोज श्रीवास्तव हे कितें प्रकरण पगार आनी सवलती गोंय सरकाराच्यो घेता आनी फिल्म सिटी डेव्हलप करता मालवणाची म्हणजे आतां हें कशें जालां खबर आहा आरोप जाल्यार रॉय नायकाचेर आनी प्रेस कॉन्फरन्स कोण भलतोच घेता आनी कितें जस्ट इमॅजिन आनी जालें कितें खबर आसा हांव म्हाज्या काकाच्या मामाच्या नण्णेच्या देराच्या भावजेच्या व्हडल्या देराच्या चल्याच्या बर्थडेक गेल्लो रातचे रिलेशनशीप अरे ते बर्थडेक इतली मजा आयली म्हूण सांगू सामकी मजा आयली आनी हें कितें जालें आमचे पाकिस्तानान तो हॅट्रीक करूंक पावना मोदीन हॅट्रीक केली तुका बर्थडेचें सांगतलो बर्थडेक बरें सॉलीड सारकें घे म्हणून अरे इतली मजा आयल्या ना आनी तो मेलो खंय मरे सॉरी सर डिस्टर्ब केलें तर बर्थडेचें सांगपाचें उरलें तुका केक कापच्या वेळार तर सॉलीड कॉमीक सुरीत मेळना मागीर लास्ट कायलाडो घेवन केक कापला कॉमेडी सामकी हांव सुद्दां कॉमेडी आसता प्रेस स्टार्ट जाता आसतना लक्ष दिवया प्रेस कितें म्हणटा स्टार्ट हय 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 स्टार्ट पण तेच्या पयलीं म्हाका एक सांग म्हाका वळखलो प्रुडंट मिडियाचेर एक कितें कितें तरी न्हू जस्ट इमॅजीन करता हांव जस्ट इमॅजीन पळयता काय ना दर आयतारा 7:30 आनी 9:30 जस्ट इमॅजीन फक्त अवचिनगिरी आनी कॉमेडी आनी जोक्स आनी ह्युमर ताका काय क्रेडिबिलिटी ना काय ऑथेंटिसिटी ना तूं उलयता तें सारकेंच रे ताका क्रेडिबिलिटी ना ऑथेंटिसिटी सारकें बरें म्हाका एक सांग सायडीक बसला तो कित्याक उलयना ना तो एड्रेस करतलो आनी ही कसली प्रेस नोट दिल्या आमकां हितून कितें बरयलां यान्यू अटाला बेनायम वॉज हेल्ड वास्को आनी कितें ड्रग पेडलिंग ब्रायबिंग पुलीस प्लेइंग लावड म्युजीक आफ्टर 10 PM ही कॅन डू दॅट आनी कितें लक्की फार्म हावसाचें पत्र आमकां कित्याक दिलां हें
म्हणजे इट कंटेन्स एलिगेशन्स ऑन अटाला. इट इज अ एड्रेस नॉट अन एलिगेशन. ओ हो अशें हां. पण रॉय उलयतलो काय ना तुज्या सायडीक बसला पळय तो आपले आनी अटालाचे संबंध कितें ते सांगपाना. हय सांगतलो. ओके रॉय, तुजेर अटाला वांगडा घनिश्ट संबंध आसपाचे आरोप जाल्या. वॉट यू हॅव टू से अबाउट दीस एलिगेशन? That is something which is which we cannot. Baseless. टोटली बेसलेस आणि Totally विदाउट एनी baseless. एव्हिडन्स. Yeah. तुका हौशी नाट्य मंडळान बी काम करपाची सवय रे? तुका प्रॉम्प्टर बी लागता काय म्हणून? हे I think रुपेश बाब कितें आसा मरे? मिस्टेक नंबर 1. हांव रुपेश न्हू, हांव परेश. लक्की फार्म हाऊस कोणे पळयला? देव कोणे पळयला? अशें असलें. बरें, लक्की फार्म हाऊस पळयला तुका हांव विचारता, तुवें अनलक्की फार्म हाऊस पळयला? See, I don't know who, because when I asked when तेंकां हांवें जेन्ना विचारलें, they said बाबा even we have not seen her. This was a statement, right? हे रायट म्हणटा आनी लेफ्टाक बसला तेका विचारता? म्हाका जाल्यार फर्स्ट म्हणल्यार फ्रँकली म्हणजे उलोवपाक म्हणलें ना, पूण कितें जाता हितून म्हणल्यार हांव नाच सरळ सांगता तुमकां. कोणी कितलें उलयलें म्हणून हांवें हांगा बसलां हांगा आज. आय एम फर्स्ट टायम इन फ्रंट ऑफ यू ऑल अशें म्हणलें आतां ऑफिशियली. सो सांगपाक म्हणलें कितें, पयलीं पेपरार आयलें रॉय म्हणून, काय रॉय डिसोजा अशें कितें, रॉय मागीर रॉय नायट केलें, मागीर रॉय नायट केलें. तरी पूण हांव गेलोलो तेन्ना सुद्दां हांवें म्हाज्या फादराक सांगलें की वील गो टू द प्रेस, ओपन कितें करया. आमी गेल्ले, आमी प्रेसाक गेल्ले इन 2010 गेल्ले आमी. सारकें न्ही? ओ माय गॉड, ओ माय गॉड, ओ माय गॉड. कशें सारकें जालें? आय जस्ट कांट बिलीव इट. ती प्रेस तुवें स्वता घेतलेली आनी तुका याद ना. परत परत कित्याक कन्फर्म करता तेजे कडेन? परत पेपर म्हणजे फक्त कितें जाता की तुमकां सांगपाचें सारकें न्ही? तेका परत परत कित्याक विचारता? सारकें न्हू करून. अरे बाबा आदोगाद तूं उलय. रॉय नायकाचो बापूय रवी नायक तो आतां होम मिनिस्टर ना किंवा आतां टोटल पॉलिटिकल सिनारियो चेंज जाल्लो आसा, तेन्ना तिणें न भिता हांगा गोंयांत येवचें. म्हणजे तुमी अशें मान्य करता की रवी नायक होम मिनिस्टर आसतना तेणें म्हणजे लक्की फार्म हावजान गोंयांत येवपाक भिवपाची गरज आसली? तुमकां खबर आसतलें की रवी नायक फाटले 30-35 वर्सां जालीं पॉलिटिक्सान आसा. न्ही एक्झॅक्टली तुमी आतां कितें म्हणपाक सोदता आतां? म्हणजे पळय हांव अशें आहा की आतां हें जें आसा पळय लक्की फार्म हावजाक रवी नायका कडच्यान धोका आसलो तेन्ना? कितें न्ही लक्की फार्म हावस 2010 सालान गोंयांत येवपाक कित्याक भियेताली? तेन्ना आमचें सरकार आशिल्लें, रायट? पार्किंग म्हणटा हय 5 मिनटां कोण येता हांव फास्ट खंय म्हणटा गोडावन त्या रस्त्याक पडकून उठपाक लागला. अरे तुका फुडली गजाल उरली सांगपाची. अरे बफेट ओपन केलो पळय, बफेट. तेन्ना आमी मरे बफेट ओपन केलो जाल्यार पळयता जाल्यार वेज जेवण सगळें शिवराक आमच्या अख्खें देंवलें मरे. म्हाले अशी सारको बर्थडेची सॉलिड सारकी मजाच बर्थडे जाली. तुका कळटा मरे कोंकणी? जस्ट इमॅजिन. इश्टानो ह्या नव्या जनरेशनाक रीत भात म्हणटा ते कांयच नाका कितें. आतां हेच पळया, हांगासर जेन्ना राजनाथ सिंगा सारको एक वरिश्ठ आनी ख्यातनाम लिडर गोंयांत येयल्लो तेन्ना BJPचे पयलींचे जाणटेले आमदार बीन सगळे नेते बी ते तेजें कशें स्वागत करताले. सारकें रिस्पेक्ट. तुमकां मानाचो मुजरो राजनाथजी नमस्कार करता. नमस्कार करता आणि तुमचे स्वागत करता. नमस्कार करून तुमचे स्वागत करता राजनाथजी. ओके, आता हांगा मेरेन तुमी पळयलें की कांय जाण अशे पांया पडले जाल्यार कांय जाणांनी नमस्कार केलो. आता आमच्या नव्या धमाचो नवो तरुणाईचो आमदार, साखळेचो आमदार डॉक्टर प्रमोद सावंत, पळयात तो कितें करता तो. हाय राज, प्रमोद ये नाम तो सुना होगा. हाँ, प्रमोद सावंत आणि प्रमोद सगळे पाश्चात्य संस्कृतीन बरबटलेले. बरें, आतां जाणटेल्यांचो विशय आयलाच जाल्यार सांगता हांव तुमकां. आतां जें तुमकां हांव कितें दाखयतलो पळय तें पळोवन जे तरूण म्हणून अशे छाती फुडें काडून भोंवतात पळय, अशे तेंची सारकी शर्मीन मान झुकतली. म्हाजी ऑलरेडी झुकलेली आहा. हे पळयात हांगा श्रीपाद भाऊ वेट लिफ्टिंग करतना स्वता
ओपन. हे पळोवन व्हीएम प्रभुदेसाय कितें जालें देव जाणा. सारको तोय सामको नेटान येयलो फुडें वेट लिफ्टिंग करपाक आनी तेणी केलें आनी एकदां न्हू तर दोनदां तेणी वेट उखल्लें. कितें उमेद, कितें ताकद, कितें मुस्ली पावर, सॉरी कितें पावर. पामोलीव का जवाब नाही. कितें खावन आयला देव जाणा ब्रेकफास्टाक दोनदां. व्हीएम प्रभुदेसाय आणि आता वेट उचलून उक्तावण सोहळ्याक हात लायल्लो आसा. बँग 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 द बँग शापटप ते बरे. तुमच्या या जोशा खातीर, धिटाये खातीर आनी तरुणाये खातीर श्रीपाद भाऊ आणि व्हीएम प्रभुदेसायाक जस्ट इमॅजिन सलाम करता. सामको सलाम. कसले दिवया हितून थर्माकोलाचे ते सगळे उकलून कितें इजी मरे. ओके. तशें पळोवंक गेल्यार म्हाजे मस्कल्स वायट ना. बरें आहा ते. हांव तरी मातसो कितें हांव धाकटो आसतनासून मातसो सीक पडला आमसान जाल्यार बरो आसा हांव तसो. इश्टानो तुमकां सांगता, हांव जर मातसो सिरियसली घेत न्हू मनार जाल्यार प्रेमचंद डोगरा, आवेर्तान फुटतात, संग्राम चौगुले हे म्हाज्या फुड्यान पिल्लू. म्हाका कित्याक खावपाक पिवपाक बी मातसो बरो टायम नासता म्हाका. न्ही पिवपाक पिवपाक टायम आसता भरपूर, खावपाक टायम नासता. नाल्यार संग्राम चौगुले बी कितें फुड्यानूच आवडतो. गोंयान येयला दिसता. कसो आहा बरो न्हू. कशे आहात तुमी. इश्टानो हांव मातसो जिमान वचून येता. उमेद आयल्या बेश्टीच एक. तोपर्यंत आमी एक बारीकसो ब्रेक घेवया आनी रोखडेच मेळया. येता हांव. Just imagine